5 जाण वयतले। हांगा कंपनीन कामाक येयल्यार तुमकां म्हणटा गोंयकारां कडेन काम जावचें ना म्हणटा, कितले फावटी येवचें पडटा हांगासर। नाल्यार भायल्यांक घेता पूण गोंयकारांक घेयना हांगासर, गोंयकारां कडेन कामां जायना म्हणून सांगतात। कॉन्ट्रॅक्टर जमीन काबार करपाची म्हण, रिवर कितें काबार करपाची म्हण, शेतां काबार करपाची, हेका फुल्ली आनी फुल्ली बीजेपी सरकार फुल्ली सपोर्टींग। आनी आमी हे जावपाक दिवची ना, हे आमी आमच्या सीएमाक डायरेक्ट सांगतात। आमी प्रमोद सावंताक डायरेक्ट सांगतात, तुमचे म्हणटाले ते लिमीट क्रॉस जाल्ले आहा, तुमकां म्हणटाले ते कांयक पण गेल्ली ना, तुमची बॅगो तुमी खूश, तुमकां आनी कांय लागना, गोंयकार रावूं मोरू नाल्यार झोडू। तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हे कितें घडटा ते दोळे उक्ते पळयात आनी फुडलो विचार करात। कारण आज आमी जर हांगा आसात न्ही जाल्यार गोंयकारां खातीर आसात, भायलो कोणाच्या सपोर्टाक नात। आनी आज मनोज बाब विश्वेश बाब आनी आमगे सगळी जर टीम जर गेला एचआराक मेळपाक जाल्यार फक्त ती गोंयकाराच्या सेफगार्डा लागून गेला आनी कोणा खातीर गेलना। आनी मागतात आमी जर गोंयकारां खातीर आसात जाल्यार गोंयकारान आमचे खातीर आसपाकच जाय, वो हांव हक्कान मागूं शकता। कारण हांव म्हणजे काम धंदे सोडून हांगा येयलो आसा आनी म्हाका रायट आहा आमच्या गोंयकारां कडेन मागपाचें की तुमी आमचे बरोबर रावपाक जाय। गोंयकार सेव करतलो जाल्यार मागता तुमच्या कडेन सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी करून। गोंयान ह्यो कंपनी आतां पळय आतां येयलेल्यो आहा, तर गोंयकार बेकार कित्याक? तर गोंयकार बेकार कित्याक? आयज गोंयकाराचे भुरगे आमचे शिकल्या, आयज शिकोन करून आयज बेकार घरा बसलेले आहा। तर ह्यो कंपनी कोणाक लागून? ह्यो कंपनी आमच्या गोंयान पळय येयल्या त्यो आमच्या गोंयकारांक बेनिफीट जावंक जाय न्हू। आयज भायलो लोक आयज ह्या कंपनीनी आयज पळय कामाक आनी हे सगळे पळय हे सगळे भायले ते कोणाक घेतले? ते आपल्याच लोकांक घेतले न्हू, गोंयकारांक थोडे। आनी मेन म्हणटा तो हॅरेसमेंट ह्या गोंयान आमच्या गोंयकारांक हॅरेसमेंट करता। कित्याक पासत बाबा तेंचे मनीस हांगासर कामाक लावंक जाय आनी आमच्या मनशांक हॅरेसमेंट करून ते काम वाजोवन सोडून घरा वचोंक जाय, हे तांकां जाय। पण गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट कोणाक करता? गोंयकारांक न्हू। गव्हर्मेंट प्रोटेक्ट करता तांकां भायल्या लोकांक, कित्याक तेंचे बेनिफीट आहा। गोंयकारांक तेणी सांडून दिल्यात सारके, आमी नको कित्याक वचत म्हणून। बाबा गोंयकार म्हणजे कितें? आयज आमकां तो आयज ह्या कंपनीन तो सिरीज ना जाल्यार गोंयकाराक ह्या गोंयान रावन फायदो कितें? गोंयकाराक तो फायदो कितें? आवय बापूय शिकयता बाबा तुजो फ्युचर करपाक, आनी हें आमच्या गोंयान तर आमकां ना जाल्यार आमी कितें भायर वचपाचें, हांगा थिंगा वचपाचें? हांव भायलो लोक हांगा गोंयान मजा मारता। VIP ट्रिटमेंट आयज म्हणटा तो मायग्रंटांक हांगा गोंयान मेवता आमच्या, आनी गोंयकार भुरगो सफर जाता पोट भरपाक। तो तेचेय म्हणो कितें की बाबा पळय बायल भुरग्यांक कसो पोसतलो तो, स्कूल आहा आनी तुमी जाणा आतां गोंयान म्हारगाय पावल्या खंय पळय ती, गोंयान म्हारगाय पावल्या पळय खंय ती। म्हणटकूच हे कितें सगळें आतां गोंयकार वाजोवपाचें आनी सोडून वचपाचें आनी तेणी जाय तें करपाचें हांगासर, हें जावंक फावना। दीस इज नॉट करेक्ट। कित्याक आमी आतां हांगासर येयल्या कितें तरी बरेंपण कितें करपाक। बाबा भुरगे आमचे तर गांवकार तर ह्या गांवकारांक पासून हांगासर आतां एंट्री ना, तो वाजोवपाचो सोडपाचो दिवन वचपाचो, हें सारकें न्हू। हे कितें तरी लक्षांत घेवपाचें गव्हर्मेंटान। CM सांगता व्हडलें व्हडलें, पण न्हू हांगा येवन कळटा बाबा कितें गोंयकाराची परिस्थिती पळय ती, ही बी कळटा घराची परिस्थिती। हे भुरगे पळय बाबडे हे नेबराचे हांगा सरलेच, पण ते आयज बेकार, भितर वचपाक तांकां एंट्री ना। हे सेक्युरिटी पासून पळय दादागिरी चलता, हे जावंक फावना। आमी गोंयकारां खातीर कोत्ताय कितें करूंक जाय पळय तें तर आमी कितें आदीं एक आमी गाल्फान आसले तेन्ना एक नासले, पण आतां गोंयान इतल्यो कंपनी येवन तरी जावन भुरगे हांगासर थिंगासर हेडपाचे फॅमिलीक सोडून। फॅमिली हांगासर आहा पूण आमचो गोंयकार बाबडो भायर थिंगा सफर जाता एकटो, तें जावंक जायना। तर कितें तरी इनिशिएटीव घेवंक जाय गव्हर्मेंटान। तर आमी आमच्या सायडीक कशेंच सोडचें ना, आमकां जाय गोंयकार, आमकां जाय आमचे गोंयकार यूथ बाबडे आपल्या पांयांनी उबे रावलेले आनी ह्या कंपनीनी काम केल्लें त्यो बरें। तुम्ही सगळ्यांनी पळयलां एक ह्याच इंडोको रेमेडीज लिमिटेड ही जी कंपनी आसा, ह्या कंपनीजांत एक एडवर्टिजमेंट आमकां एक पोस्टर मेळ्ळो आनी ह्या कंपनीन भायल्या स्टेटीन एडवर्टिजमेंट इंटरव्यू शेड्यूल केल्ले आसा। फाल्यां आसा, मागीर परती आसा, 2-3 दिसान आसा, अशें तेंच्यांनी डिफरंट स्टेटीन दवरलेले आसा। आमच्या गोंयानूय तेंची एक इंटरव्यू जाल्ली, ते जावन तेंच्यांनी ते पूण एकूच पोस्टराचेर सगळे इंटरव्यू शेड्यूल केला आनी हे फर्स्ट टायम न्हू। ही जी कंपनी आसा इंडोको ही रेमेडी जी कंपनी आसा ही
एवरी टायम हेच करता. हेच्या पयलीं तांकां वॉर्निंगूय पडलेली. हेच्या पयलीं आमी तेन्नाय बोवाळ घातलेलो, तेन्ना मागीर तेंच्यांनी ते फाटीं घेतलेले. आनी आतां जर तेन्ना बाबूश मोन्सेरात जो मिनिस्टर आहा, चीफ मिनिस्टर, दोगांनी सांगलेलें की हें रिपीट जावचें ना म्हणून. पूण आतां जर पळयत जाल्यार परती ही दादागिरी ह्या कंपनीची हांगा जाल्ली आसा. हेचो मिनींग इतलोच की हेचो कंट्रोल बीजेपी सरकाराचो अजिबात ना. एक तर अजिबात ना जाल्यार बीजेपी सरकाराक, बीजेपी पार्टेक ही जी कंपनी आसा ती कितें तरी फंडींग दिता आसतली, नाजाल्यार CSR दिता आसतली, आनी ताका लागून सरकार हेचेर कांय एक्शन घेयना. आमकां आतां HRाक ते मेळपाक जाय. आमी आतां तांकां सांगलां HRाक आमकां मेळपाक जाय, डिस्कस करपाक जाय. आमकां हांगा कंपनी वांगडा रिलेशन आहा ते स्पॉयल करपाक नाका. आमकां उलोवन आमच्या भुरग्यांक भितर कशें घालपाक मेळटा, आमच्या भुरग्यांक आमचे रायट्स हांगा कशें मेळटा तेजेर तेंच्या कडेन डिस्कशन करपाक जाय. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट हे जे भायर एडवर्टिजमेंट दिता हे लायफ टायम बंद जावपाक जाय. गोंयांत हांगा इतले भुरगे आसा स्पेशली फार्मा इंडस्ट्रीन काम करपाक, पूण त्या भुरग्यांक सिलेक्ट ना करतना हांगा भायले HR येतात, भायले HR हांगा बसतात आनी ते आपल्या गांवांतल्यान लोकांक हाडटात, भायल्यान लोकांक हाडटात आनी आमच्या गोंयकारांक एक तर घेयना आनी जे आसा तांकां हॅरेसमेंट करता, टॉर्चर करता आनी काडून उडयता. आनी मागीर खुबशे गोंयकार आमचे आसा जे घरा बसून फेसबुकार बसून कमेंट मारता की गोंयकार काम करिना म्हणून. हांव ते सगळ्यां कडेन तेंच्या कडेन मागता की तुमी येवन पळया कंपनीनी गोंयकारांक कसो ट्रीट करता ते. आमच्या जमनीचेर कोमदाद लँडाचेर ही लँड एक्वायर केल्ली, हांगा इंडस्ट्री सेटअप केल्ली कित्याक लोकल एम्प्लॉयमेंट जावपाक जाय म्हणून. तेन्ना काँग्रेसच्या टायमार हे सगळें जालें, पूण तेन्ना काँग्रेसीन हांगा गोंयकारांक काम मेळपाक जाय म्हणून कायदो करूंक ना, पॉलिसी करूंक ना. मागीर येयली BJP, तेंच्यान तर गोंयकाराक लिटरली भाड्याकूच घातलेले आहा. तांकां जाय सगळे मायग्रंट, तेंच्यांनी ती पॉलिसी करूंक ना. आमी कितले फावट आमचे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बिलान आमी बरयल्ले आसा की 80% प्रायवेट जॉब हे गोंयकारांक मेळपाक जाय, गोंयच्या युथाक मेळपाक जाय. गोंयान आयज CM सांगता की 100% लिटरसी आसा म्हणून. जाल्यार त्या लिटरसीचो व्हॅल्यू कितें, फायदो कितें जर आमकां हांगा काम मेळना. हे कंपनीची जर दादागिरी अशीच चलत रावली जाल्यार आमच्या गोंयकारांनी करपाचें कितें? आमी पासपोर्ट करून भायर वचपाचे, आमी बेंगलोर वचपाचे, पुणे वचपाचे, दिल्ली वचपाचे कामाक, कित्याक म्हणून? आयज हांगा वेर्णा सोड, हांगा वेर्णाच्या सायडीकचे जे भुरगे आसा, इन एंड अराउंड जे विलेजीस काम आहा, तांकां हांगा कामां सोड, हांगा कॉन्ट्रॅक्ट पासून दिना. कित्याक हे HRांनी सगळे सेटिंगां केले. हांगा सेक्युरिटी कडेन सुद्दां HRांची सेटिंगां, ह्या सेक्युरिटी गार्डां कडेन सेटिंगां करता आनी तांकां सेक्युरिटीचो कॉन्ट्रॅक्ट दिता. तो सेक्युरिटी गार्ड तो 5 वर्सान बंगले बांदता आनी आमचो गोंयकार बाबडो जॉब मागपाक, भीक मागपाक हेंच्या दाराचेर येत रावता. सो हे पयलीं म्हणल्यार भायले HR आसा पळय हेंकां जाग्यार हाडपाक जाय. हे गोंयांत रावतात, हांगा हो HR कोण तरी हांगा वास्को रावता खंय, बरो बंगलो बांदला, हो कारवारी. हे कारवारच्या नेता आनी आमकां हांगा डिक्टेट करता. हेंच्या बापायचो फात कसो हे समजता गोंय. हे कर्नाटका स्पेशली जे आसा पळय हेंकां दिसता पळय गोंय हे आपलें म्हणून, हेंच्यांनी विकतें घेतला म्हणून, आनी आमकां तशें ट्रीट करता. ह्या HRाक सांगून दवरता, वॉर्निंग दिता, तुका येतलो मेळटलो, तुका आतां तुका मेळपाकूच जाय. अमोल शेट, तुका मेळपाक जाय. आमकां तुजी दादागिरी आसा पळय आनी तुजे जे गोंयकारा कडेन जर तूं हें करता, गोंयकारांक टॉर्चर करता, हॅरेसमेंट करता, कामा वयल्यान काडून उडयता. आमकां ही न्यूज मेळ्ळा की हालींच खंय हांगा 10 कन्फर्म जॉब गोंयकारांक आमच्या इन एंड अराउंड ह्या गांवांत सायडीच्या गांवांतल्यान काडून उडयला. 10 जाणांक काडून उडयले. जो भुरगो 40 वर्सां 45 इयर्साचो आसता, 50 वर्साचो आसता, तेजी लायबिलिटी आसता, तो लग्न जाल्लो आसता, तेजी भुरगीं आसता, एज्युकेशन लोन आसता भुरग्यांचे, तेजे हावजींग लोन आसता, तेजे गाडयेचे लोन आसता, तो फॅमिलीक पोसता, तो कोण तरी कामाक म्हणून कोण तरी चेडूं तेच्या वांगडा लग्न जाता आनी तेन्ना टायमार तुमी येतात आनी ताका काडून उडयतात. आनी हेचेर कंट्रोल दवरपाक नाल्यार हेचेर नजर दवरपाक सरकारा कडेन कांयच ना. सरकारा कडेन फक्त भाशणां आसा. काल CM प्रमोद सावंतान पयर सांगले की गोंयच्या इंडस्ट्रीन गोंयकारांक घेवपाक लागून आमी प्रयत्न करतले, गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा आसपाक जाय. कितले कॉन्ट्रॅक्टर आयज आसा सरकारा कडेन डेटा, CM प्रमोद सावंता कडेन आसा डेटा, कितले गोंयकार हांगा कामाक आहा ते, कितले कॉन्ट्रॅक्टर गोवन आसा ते, आनी कितले गोंयकारांक हांगा कामा वयल्यान काडून उडयला ते आसा डेटा. मागीर म्हणटा आमी गोंयकारांक लागून उलयता, आमी एंटी इंडियन. अरे दुसऱ्या स्टेटीन वचत जाल्यार गोंयकारांक कामाक घेतले अशें हो ट्रिटमेंट मेळटलो? हांगा VIP ट्रिटमेंट जो मायग्रंटांक मेळटा तो ट्रिटमेंट मेळपाक शकना. सो आमकां ह्या HRा कडेन मेळपाक जाय. आमी ताका एकूच सांगता, पयलींच सांगता की आमी हांगा तुज्या कडेन रिलेशन स्पॉयल करपाक येवंक ना. आमकां कंपनी कडेन रिलेशन बिल्ड करपाक जाय सो दॅट आमचे भुरगे हांगा कामाक लागपाक जाय. हांगा जे भुरग्यांचे आमचे एक्सप्लॉयटेशन जाता, हॅरेसमेंट जाता, तांकां कामा वयल्यान काडटा ते बंद जावपाक जाय. आनी भायर जे तुमी आयज एडवर्टिजमेंट दितात
ते बंद जावपाक जाय. हे आमी तांकां डिमांड करतले. तू भिवपाची तुका गरज ना, कित्याक सीएम तुमच्या वांगडा आसा, बाबूश मोन्सेरात तुमच्या वांगडा आसा, तुमकां भिवपाची गरज ना. बट तू गोंयानूच रावता, गोंयानूच तू सेटल जाल्लो आसा. आरजी अजून मेरेन पीसफुली सगळें करता, पूण एक लेवल येतले आमचे 500 आसा ते काबार जातले. सो मागीर तू कंप्लेंट करूं नाका. तू मागीर पुलिसां कडेन वच, सीएमा कडेन वच, नाल्यार आनी कोणा कडेन वच. आमी ओगी रावपाचें ना, कित्याक आमचो यूथ, आमचे गोंयकार, आमचे पेरंट्स आमकां शिकयता, त्रास काडून शिकयता, आमकां कितें तरी एज्युकेशन दिता, आमी पास आउट जाता आनी सीएम नेटान मागीर सांगता की लिटरसी व्हॅल्यू आमचो 100% आहा म्हणून. आनी जेन्ना जॉब दिवपाच्या टायमार आमकां नोकरी नासता आनी हांगा येवन भीक मागची पडटा. सो लेट सी, पळोवया तो आमकां अपॉइंटमेंट दिता काय ना तो. आमी इतलेंच मागता, आमकां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी भशेन हांगा व्हडले स्लोगन दिवपाचें ना, आमकां आड्ड्यो मारपाचें ना. आमकां 5 जाणांक भितर आमी मागता, 5 जाणांक आमकां भितर सोड. आमी तुज्या कडेन डिस्कशन करपाक येतले, आमी डिस्कशन करतले आनी आमकां जर जाता तशें आमकां जे जाय, आमचे मागणे आहा ते मान्य जाता, आमी शांतपणान हांगाकडल्यान वयतले. बट जर तुका हे मागणे मान्य ना, तूं उगडास धर, तूं घरा हांगाकडल्यानूच वयता. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said. Enough said, let's end. Start drinking in the rhythm. What you're feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Enough said, let's end. Start join the tribe. Enough said. Never see me